कारापूर सरवणच्या थळाव्यांक मोर्चा जावच्या आदी आडावन ओल्ड गोवा पुलिशेंत व्हेल्ले। थंय लेगीत उपाशी पोटार तांचो मोर्चा चालूच आसलो। एसडीपीओ सुदेश नायकान सुवातेर येवन आंदोलकांचे आड कसलीच कागाळ आनी कारवाय जावची ना अशें आश्वासन दिल्ल्यान आंदोलक खोशी जाल्यात। पूण हे आंदोलन चालूच उरतले अशें आंदोलकांनी ठामपणान सांगले। आयज एसडीपीओ येयल्लेले सुदेश नायक त्यांनी सांगितले की जितली नावां बीन कितें घेतलेली आसा तेंचे कांय कारवाई जावची ना अशें तुमच्या मिडियाचे तुम्ही रिकॉर्ड केल्लेले आसा तेंचे स्टेटमेंट। दुसरी गजाल तेंच्यांनी सांगला की आमची जी लेडीज बायलां मनशां इतल्या पयसून कारापूरसून बसीन येयल्लेली प्रायवेट बसीन बीन येयल्लेली सो तांकां पणजे पर्यंत पावल्लेली सो तांकां पार्क केल्ले आसा पेंजीन। सो आमी खूब जाणांचे लिफ्ट घेवन थंयसर वयतले आनी आमचो फुडलो कार्यक्रम आमी हे करतले। सो परत एकदा हांव जितले आमच्या बरोबर एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट सोशल एक्टिविस्ट लिडर्स पॉलिटिकल लिडर्स ज्यांच्यानी आमकां आयज खूब मार्गदर्शन केले हेल्प केली तशेंच मिडिया सगळ्यांक हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा। थँक्यू, देव बरें करूं। फुडें तुमचे कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसता? फुडें कोर्स ऑफ एक्शन कितें की हो 75वो दीस जाल्लो आसा आयज प्रोटेस्टाचो आनी तो आमचो प्रोटेस्ट सांगपाक सोदता की अजून प्रोटेस्ट आमचो सोंपलेलो ना। सगळ्या गोंयकारांक सांगता की हो प्रोटेस्ट सोंपलेलो ना बिकॉज ह्या हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा हेच्या विरुद्ध आमी खुबशे कंप्लेंट्स आनी डॉक्युमेंट्स प्रूफ सगळ्या डिपार्टमेंटांनी सबमीट केल्लेले आसा। 75 दीस एक एज्युकेशन सस्टेन करप हे पयलें सादें वस्त न्हू आनी ते फुडें सस्टेनूच करीत रावप अशें म्हळ्यार एक विचार जावंक जाय की ते स्मार्ट ओ एस्कलेट करून ताजो सुटावो लागलो। हे एक्झॅक्ट कशें जातलें तें म्हाका म्हाजे तकलेन मेळूंक ना। प्रोटेस्ट एक सारको सिंबॉलीक ऑफ गोंयच्या सरकाराची दादागिरी आनीक लोकांक कन्सिडरेशनान घेवप ना। डेव्हलपमेंट बाय कन्सेप्ट ताजो जावप ना। गोंयची कॅरींग कॅपेसिटीचो इशू आसा। गांवांत जर सडनली अशें कितले तरी हजारांनी लोक येवपाक लागले जाल्यार गांव कसो चलतलो? आतां हे एल निनो इफेक्ट आहा, पावसाच्या दिसान पावस पडटलो, सामको रेलवंट इशू टू गोवाज प्रेझेंटली सिच्युएशन आनी ताजे खातीर हो इशू सगळ्या गोंयकारांनी हाजेर चिंतून ताका समर्थन दिवंक जाय आनी सरकारांनी बी ते प्रेसींग इशू करून आसता बारीक समज तांकां हे इशूंतल्यान हो प्रकल्प स्क्रॅप जायसर तुम्ही ह्या लोकांच्या फाटी हांव तांचे बरोबर आसा आनी हांव आज मेरेन येवंक ना तो इतल्या खातीर की जेन्ना खुबदां आमकां टॉन्ट मारता कित्याक येवना अशें म्हणून म्हाका पयलो अजय मेळिल्लो प्रभू गांवकार ताका सांगलें तुजे खातीर तूं अशें म्हणटा म्हणून हांव येनासलो आमकांय मातशें हें आहा हांव एनीवे म्हाका वायट दिसता अशें म्हणटा हे बारीक लोकां कडेन आमी आमचे इगोज आनी हे ते हाडप न्हू आमी येवंक जाय आनी हांव तांचे बरोबर आसा आनी कसली मदत जाय पडली जाल्यार आमी आसतली। आनीक तांकां जांकां व्हरून घरा पावयले तांकां ते घरा पावयतले, जांकां हांगा वचूंक जाय तांकां तांचे वचपाक जाता। हे मॅटरान आनी कांय पुलीस एक्शन जावची ना। आमचो एक असो म्हण आसा की जाता ते बऱ्याकूच जाता। आयचो इतलो हिस्टॉरीक डे आसलेलो गोवा रेवोल्युशन डे, गोंय क्रांती दीस आनी त्या दिसा आमी जेन्ना आझाद मैदानाचेर वयताना आमकां पुलिसांनी अशें आडयले, डिटेन केले आनी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर हाडून होल्ड केले। हे आतां इतिहासान दर्जो जातले की गोंय सरकारान आनी हे भाजप सरकारान गोंय क्रांती दिना दिसा अशें केलें म्हणून। आनी विशय कितें आसलो, मुद्दो कितें आसलो, कारापूर गांवान हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधाचो प्रकल्प येतालो त्या प्रकल्पा विरुद्ध ते लोक गांवचे लोक जे प्रामुख्यान एसटी कम्युनिटीच्यान येता तांकां 75 दीस रस्त्यार बसयले ह्या सरकारान। तो प्रोजेक्ट थांबोवंक ना हेंच्यांनी, तेंच्यो वाट्यो बंद केल्ल्यो आसा, तेंच्या शेतांनी वचपाक त्यो वाट्यो मोकळ्यो करून दिवंक ना म्हणून प्रोटेस्ट आसलेलो। तो प्रोटेस्टाचो 75वो दीस आयज आनी कोइन्सिडेंटली आयज गोंय क्रांती दिसूय आसलेलो आनी त्या दिसा म्हटलें बरेंचेच न्हू आमच्या फेवरान। कित्याक जेन्ना फुडची पिळगी फुडली जनरेशन फाटली वळोन जेन्ना हे पळयतले
तांकां आमचेर खूब गर्व हो जातलो. आमी गोंयकार सदांच एकजूट रावन गोंय कशें सांबाळपाचें हेंच पळयता. पण इतलीं वर्सां गोंयाक स्वतंत्र मेळोन जालें, पण तरी म्हणून आयजच्या दिसा पासून गोंयकारांक भायर सरचें पडटा. आयज सकाळीं तुमी पळयलें की जशे कारापूर गांवचे लोक जे वयताले आझाद मैदानाचेर तांकां डिटेन करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान केलो. आयज हुकुमशाहीची राजवट जी चल्लेली आसा ही राजवट भायर मारपाची गरज आसा. ज्या तरेन हे दादागिरी आनी नाका तरेचे प्रोजेक्ट हाडपाक गांवांनी सोदता, गांवचे सैम काबार करपाक सोदता, तो तेज्या विरोधान हो जो लढो आसा हो लढो चालूच उरतलो. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.